ओके सो रातीको म्हाका अनायरान सांगिल्लें तेका थ्रोट दुखता आनी थंडी जालीश म्हणून खोंकली बी मारताली. सो हांवें तेका हें घराकडची वखद केल्लें. हें गोंय जाणा आसता तुमी ऑनियन. ओके हितू हांवें ऑनियन कट केला, गार्लीक कट केल्लें, एक 2 गार्लीक अशें आनी 2 ऑनियन्स. ओके आनी हनी घाता हितू. एक्चुली म्हाका हनी मुगे काबार जाली सो ताका लागून हांवें शुगर घायलोली नायट. ओके शुगर घालपाची, हनी ना जा शुगर. Okay any one. आनी 2 गार्लीक धाकटेशे पॉट्स 2 कट करून घायल्ले आनी 2 ऑनियन मिडियम सायजीचे ते कट करून बंद करून. ओके हांवें फूल नायट दवरलें. सो आतां तें तो अशें करचें वॉटर हें येता न्हू सुटोचो आख्खें तें पिवपा दिवपाचें. सो आतां हांव अनायरा दितलें. सो हांवें चोय गुटी घेयल्या मेडिसिनां घेताय तीच. सो हेंचोय जालें. ओके अरावंड 20 ml अशें मेळ्ळो म्हाका तो ज्यूस आख्खो ऑनियन आनी गार्लीक आनी शुगराचें. सो आतां हांवें अनायरा दितलें आनी बेस्ट म्हणटा उपास पोटाचें मॉर्निंग उठोल म्हणटकीर ब्रश बी केलें हें दिवपाचें आनी मागीर एक हाफ एन आवरान ब्रेकफास्ट दिवपाचो. ओके सो आतां हांवें अनायरा दिता. सो it's Anayra thing हेटाय रुमान रे. हाय मम्मा. हाय. सो अनायरा जाल्या थंडी. टेक बाबू टेक. चोय तुका तुगेलें मेडिसीन हाडा. Onion. But it's good. Okay tasty. So play कर. ओके सो आतां हेचे अनायरा काडा करपा दुला. आतां हितून घातलें अशें जिंजर बरो धाडायला, पेपरूय बी हेचो अशें करून धाडावपाचो मातशें, आनी इलायची आनी क्लोव्स घेयले. ओके सो आतां हांव तें उदकान घातलें शिजोवपाक. आनी चोय घेयलें सिनमन अशें करून बारीक मोळ्या ती घाता हांव आतां. आनी तुलसी घालपाची. ओके तुलसी पानां बरीं जायतीं पळय जाल्यार इतलो तरी पळय जाल्यार बरें जाता. म्हाका तुलसी ना, मुगे तुलसी झाड मेलें. ओके आनी चोय तूं घाता काडां घाता हांव 2 चिमटी अजवायन. ओके अजवायन बरें चोय इतलें अजवायन घाता हांव. आनी आतां बॉयल जावपाक वता. मोकडे तुलसी ना, तुलसी पानां बट आसती. सो हें आतां बरें बॉयल करून दवरतलें. आतां इतलें हांडी भोव उदक येयलां सो तें ओत जावपा जाय, बॉयल जाय. ओके सो एशलीन म्हाका चोय अरेंज केली हनी सकयल सावन सुपर मार्केटी सावन तें घेवन येयलें. It's a organic honey. Hi Grace family, केश हाय तुमी सगळीं? समजता तुमी सगळीं बोर हाय म्हूण आनी आमी बी सगळीं बोर हाय. बट अनायरा मातशें सोत जात म्हणटे सापडा आनी नोज ब्लॉक आहा. सो तेका हांव आयज कोतोलें काडा. ओके आनी तुमी चोयलां आसतलें तेका हांवें तें ऑनियन you know तो ज्यूस पिवयला मॉर्निंग कितको केलें तें बी दाखयलें तुमकां हांवें सांगिलां. ओके सो आतां हांव चोय तेका हांवें दिला काडा करपाक. तुमकां दाखयलां हांवें स्पायसीस कितें घायले ते. चोय जाता बॉयल. सो तें हाफ जावपा जाय हांडी you know boil बरो बरो बॉयल करूं जाय तें. सो तें दिता हांव आतां अनायरा काडा आनी टोस्ट जाय तेका. ओके हो चोय काडा बरो बॉयल जाला. ओके हो दांडी एश जाल ती मातशें मायज आहा. ओके सो आतां हांवें बंद करता. आतां अनायरा घाता काडा पिवपा आनी टोस्ट दिता तेका. सो हेचोय हांव शुगर घायना. काडा काडा मातशें you know तीक आसून स्पायसी आसा न्हू सगळे स्पायसीस घान आनी मातशें कोडू. सो हांव हेचोय घाता हाफ टी स्पून हनी अनायराक. थोडे खावपा दी गो हनी. खावपा जाय. ओके दिता. ओके काडांचे हाफ टी स्पून घाता, तुमकां जायो ते प्रमाण घालपाचें. ओके, आनी अनायराहूय खावपाचो थोडोसो त्रोता बरो सूद कोता हनी. ओके, सो हें स्पून हांवें क्लीन स्पून घेयला. ओके, ड्राय स्पून, ओले बी घेयना काय हनी घालपाक. सो हेंचय आं कर आलू इल्ली दिता, हनी खाता बरें त्रोता लागली. आनी हेंचय लिया बेबी आं कर. आतां हांव काडा घाता अनायरा, आनी घायलो हांवें तितून हाफ टी स्पून. सो इचय अनायरागे ब्रेकफास्ट टोस्ट आनी काडा. ओके, सो हें पितो तें कित्याक ताका रुचूय बी ना तोंडाक कांय खावपा. टोस्ट देखून नाक म्हणटालें आसलें हा कितें कोण, कित्याक ताका आतां म्हाका मेडिसीन दिवपा जाय थंडीचें. सो हेंचय अनायराक तेगे ब्रेकफास्ट न्हू रे, आयज टोस्ट आनी काडा. बोर ना तें आयज न्हू रे बाबा, बेगीन बोर जा. ओके, हिंग कोण हें केलें रे तुका? टॉलू माय म्हजें टॉलू टॉय टॉय मालो केदो रे काल आसतलें मस्तीपण कोताय तुमी. ओके, चल बेग बेगीन मामाम कर मेडिसीन घेवपा जाय. सो आतां दाखय तुमकां हांव अनायरा लायक दिसा you know अशें को अजवायन घेता. ओके, एक कोटोऱ्यां घायलें अजवायन. आतां हेजी पोटोड कोतलें, एक क्लॉथा घातलें. ओके, बरें जाय ती सारकें बरो भाज दी तो बरो वास येवपाचो, अशें बरें ब्रावन जावपाचो. ओके, तितू हांव हे दोन गार्लीक घातले पॉट्स. ओके, मातशें धाडायले, चड धाडायनाकाय. ओके, ते आनी एक क्लोव्स घेतले. ओके, सो ते बरें भाजतलें, बरो वास येवपाचो. सो चवय अशें बरो भाजलो, अशें बरो धुंवर येता. ओके, तेदो हांव आतां बंद करता. चोय मस्लिन क्लॉथ घेयलें. ओके, तितून घातलें आनी आतां हांव तेची फोल्ड करता आनी पोटोड करता. सो इचय हांवें गांठ बांदिल्ली. ओके, सो इचय जाली पोटोडी. ओके, बरो वास येता. सो आतां तो बेग बेगी हांव अनायरा स्मेल दिता आनी तेगे गोमट्या बांदिता. सो आतां हांव ही पोटोडी अनायरागे गोमट्या घातलें. ओके, ते वासाचें न्हू तेगे नाक सुट्टलें, तेगे नाका तोंडी बोला आहा ती. ओके, सो हेंचय अनायरा आहा हिंगा. सो इचय पोटोडी हांव अनायरागे गोमट्या बांदिता. ओके, चड गरम आसता घायनाकाय. ओके, मातशें मातशें लिवपा दियाय. तुका नाका, तुका तोंडी ना. हांव क्वीज कोतालें आपणा केलें ना हुंय अलिया सांगता. सो आतां हांव ती गांठ बांदतलें मातशें इतलें दवराय. ओके, वास येवपा तुका जायो स्मेल, अलिया जाय ही स्मेल. ओके, सो वास घेयत राव बाबा. इश्को नाका दवर आनी इश्को वास घे. ओके, आनी फ्रेंड्स हांव गॅस the logo क्वीज कोतालें. आं ओके, हेडाय ओके, हेडाय बाय. सो इचय इश्को पोटोड घालपाची, तो वास येतो न्हू तेगे नाका मातशें हेल्प जाता तेका सुंटपा नाक. ओके, वास घे बाबा, इश्को हाती धर, घे स्मेल घे. वास घे, वास घे, स्मेल घे. बाय बाय से बाय आलू बाय. ती टीव्ही चोयताय. तुका बेबेल येना. ओके, बाय. आनी ती न्हू ती हांवें ती पोटोड केल्या. ओके, ती तुमी राती कोडे, that is very important. Okay, ते न्हिदों चोय तेदो हांव तेका मागीर दुसरी कोता सेम ते शिकोवन आनी एक कोता आनी ते न्हिदोत थिंगा न्हू तेदो हांव गोमट्या घायना तेका, थिंग सायडी बेडाको पिलोचेर दवरता. सो तो आखी रात तो स्मेल घेवन न्हू नाक बरें लायक सुटोता, you know, breathe करपाक. सो हांव तेशी कोत्ता तेका रातीको. सो तुमकां हांव रातीको दाखयतलें पोतून. ओके, सो आतां हांव वयता कुकींग करपाक. सो आयज हांव ऑयली कांय कोना. सो बेश्टी दाल कोतलें, विदावट ऑयल, विदावट घी, कांय घालपाना. प्लेन दाल, तितू हांव घातो मुश्का सांगो. ओके, तें कोतलें, रायस कोता आनी एक केसोली भाजी कोता. चोयता, भेंड्या भाजी ओ कितें कोतलें. बस, इतलें कोत तेका आयज. नो ऑयली, because तेका थ्रोट मातशें पेन जाता म्हणटेशें. सो तेका लागून. ओके, सो चल, हांव आतां बेग बेगीन रांदिता, दाखयता तुमकां मोद मोदें. ओके, कितें कोत्ता तें. सो चोय, हांव अनायरागे उदका बॉटल रेडी कोता. ओके, आनी हांव गरम उदक दिता तेका. सो हितू हांव चोय दोन जिंजर घाता एसो पीस आनी हितू हांव गरम उदक घातलें, सारकें शिजलोलें आनी थोडो वगत 5 मिनट्स बंद करून दवरतलें आनी मागीर तापयलोलें, तापोवन लिवयलो उदक हितून घातलें. सो सारकें तेका पिवपा एशें करून. ओके, बरें गरम गरम पिवपा तेका. सो इचोय केलें अनायरागे उदका बॉटल, हितून घायलें जिंजर, तुमी चोयलां आसतलें, गरम उदक आनी नॉर्मल उदक मिक्स केलां. सो बरें पी आलू, आं, बरें त्रोता लाग दी गरम गरम. ओके, बाय, रेस्ट घे. सो अनायरा उदो बी दिलें आनी तें टीवी चोयता अलिया बरा. सो आतां आमगे फायनली कुकींग स्टार्ट करता फास्ट फास्ट, टायम थोडो आहा म्हाका. सो इचोय जाता मुगेली भेंड्या भाजी. ओके, आनी कुकरान दवरलां दाल करपा आनी रायस ऑलरेडी जालो रेडी. आनी एशलीन न्हू काल लुलूसो नुस्तें हाडलें, एल्ल्यो हाडल्यो, धाकट्यो धाकट्यो अश्यो. सो त्यो हांव फ्राय करतलें कोकोनट ऑयलांकूच, थोडेशें तेलां फ्राय करतलें. सो तें फ्राय करता, तेज्या पयलीं हांव उदक पिता, because हांव म्हाका दिसता 2 लिटर हिंगा कापास जाता मुगेल्यो किचनार रांद रांदून. आनी इतू गोरमी जाता ओमान, माय गॉड. कोणागे किचना एसी आहा न्हू, ती ग्रेट गेली, because हिंगा एशें को सारकी गोट आहा, घाम, you know, आख्खे आंगा बी ओले जाता. सो हांव रांदिल मुट्री शावर घेता पोतून आनी मागीर जेवपा बसता, कित्याक अशी जायना सायबा हिंगा, इतू गरमी, इतू गरमी. उदक पिवत रावता, चड गरमी जाता. ओके, सो आतां वयता, फिश फ्राय करपा वयता. ओके, सो सगळें जेवण रेडी जालां म्हणटा दाखयता तुमकां हांव. बा बाय. आवय, जायना सायबा गरमी सोंसो. आनी इचोय मागीर दाल जाली रेडी. एक्चुली हांव घालपालो मुश्का सांगो, बट त्यो बऱ्यो ना इश्यो. सो हांवें घायल्या पालक हितून दाळी. बरी हेल्दी दाल केल्या आयज अनायराक. सो हेंचोय केलां अनायरागे जेवण ready, rice, broccoli, okay, boil केलां ती, आनी भेंड्या भाजी, दाल, पालक दाल आनी एल्ल्यो केले तेका लेस ऑयला. हें आयज सगळें लेस ऑयल जेवण. आनी हेंच येयलें आनू बेबी. न्हिदलोलो रे बाबा? मातशें जेवपा दिसलो. मातशें. ओके, चल जे आतां. ओके, फिनीश कर. हांव एक स्पून हाडूं म्हाका? वय हाडटा. ओके, सो आतां चोय अनायरा जेयतलें. आनी वास घेवन केस दिसलो रे बाबा? मेडिसीन. सो हेंच आनी जेयतलें. आखे फिनीश कर बाबा. ओके, बेगीन बोर जावपा जाय न्हू. बरें आला न्हू? चल, फिनीश कर आख्खें. सो हेंचोय दोगांय जेयताय आनी मागीर मेळटाय तुमकां. बाय. हाय फ्रेंड्स, कशें हाय? बरें हाय. सो आयज आमी न्हू दोतरा बरें वयता, आतां वयताय दोतरा बरें राती कडेन. मामा आनी अलेया थिंगा हाय, फ्लॅटाक हाय. कितें अलेया न्हिदपा जाय न्हू, कितें वयताय ती सांगत तुमकां. सो हांव बरें ना सारकें, म्हाका सोशू जायना आसलेलो, चेस्ट आनी पोटांक बी दुखत तें जायना आसलेलो सारकें. पयल पयल दुखत चोय तेच्या बस अशें सारकें. सो आतां आमी वयता दोतरा बरें, दाखयत तुमकां. ओके, आतां रात जाल्या सारकी, 10 जाल्या रे आतां. 11:30. 11:30 जाले आतां. सो फ्रेंड्स, आतां आमी पावली दोतोरा बरें. थंय बदर आसा. ओके, तो डॉक्टर ना आमगे भुरग्यांगे डॉक्टर. ओके, तेंगे शिफ्ट काबार जाली. सो आतां जनरल डॉक्टरा बरें वयताले. सो फ्रेंड्स, आमी डॉक्टरा बरें सो येयला. आतां ब्लड टेस्ट करपाक सो हांव भिता. मामा मिस कोता. दादा, खंय वयता रे? Blood test, injection, blood test. दादा भिता. मामा सांगता स्केर्ड म्हणजे don't be scared रे. She's scared. Don't be scared, no? Okay. So friends, आतां आमी दोतोरा बरें वयता. रिपोर्ट मेळ्ळो ते आमकां खबर ना कितें जालें तशें. डॉक्टराच येतलो. सो फ्रेंड्स, डॉक्टरान रिपोर्ट दिलो, सगळें बरें आसा. फकत म्हाका मेडिकेशन घेवपा जाय. ओके, सो आतां आमी वयता घरा. लेट जालें. मेळटा तुमकां मागीर हाल्या next day. Bye, love you. So next day आमी चोय अलिया घेवन येयली डॉक्टरा बरें. ताका मातशें फिवर येयल्या भशेन दिसोलें आनी नाकूय बी ब्लॉक जायन व्हांवपा लागलें. सो ही चोय आमी डॉक्टरा बरें येयल्ली हॉस्पिटल. फ्रेंड्स, हांव बरो मागीर blue eyes, blue eyes. Blue न्हू, रेड आयज जाले. सो अलिया फिवर आहा न्हू रे. हय, मंकी आहा. मंकी दाखयता तुमकां. आयज मंकी हाडलो तेणें. हू. Oh, Didi monkey. This is Anaira's monkey. अरे, so cute. So तेका आतां फिवर आहे तेसो गरम जालेशें. सो तेका आतां मेडिसीन दिता. हाय ग्रेस फॅमिली, केशाय तुमी सगळीं? आमी बी आहाय सगळीं बरीं. बट अनायरा अलिया मातशें कोल्ड जालो आहा आनी राती तुमी चोयलां आसतलें, अनायराक डॉक्टराक घेवन गेलोलो एक्चुली मिड नायट डॉक्टरा बरें हॉस्पिटल. तेका न्हू पेन जावपा लागलो, स्टमक पेन. आनी म्हाका दिसता तशें लायक you know तेका एसिडिटी तेसो जाल्लें, because तेका डॉक्टरान मेडिसिन्स दिल्लीं थोंडेची. So maybe because of that कितकोन एसिडिटी जाली, I don't know. काल डॉक्टरा बरें सो ती I think around I think 2 o'clock, 1:30, 2 o'clock एशें कोन्न कितें घरा पावलीं ती. आनी तितू म्हळ्यार हांव आनी अलिया सारकी न्हिदोली. You know अलियाय बरो दिसनालो जिवा. तेका थोंडी जाल्या, नाक ब्लॉक जालां. सो तेका घेवन हांव न्हिदोलें you know. आनी मॉर्निंग मागीर एशली गेलो आतां कामाक आनी अनायरा ब्रेकफास्ट दिलो आनी आतां ती बसून रुमा हेटाय. ओके, सो आतां हांव चिंत्तालें हांव कित कोच काय म्हूण रांदपा, because तेक थोंडी बी आहा आनी स्टमक मातशें पेन जात म्हणटा अशें तें. सो हांव चिंत्तालें पेज करपाक, बट म्हाका सांगता पेज आपणा ना खंय, तेक जेवपा जाय. सो हांव कोतो घोडये रायस कोत्ता तेका आनी चिकन ग्रेवी करूं सोदता हांव, स्पायसीस घायनासतना, प्लेन you know. सो ती कोतोलें, रायस आनी चिकन ग्रेवी, बस इतलें. आनी मागीर रातीको तेका हांव रायस दिवपा ना, रातीको घोडये तेका हांव चिकन सुपू कोतोलें. सो आतां वयता कुकींग कोता आनी हेचोय हांव अनायराज आयज लायता जेवण, चिकन आनी रायस. मम्मी, चिकन हांव गोंय खाता तेश तुमकां गोंयचो उगडास येयला म्हाका. हय, एशें कोन तूं जेदो बरो ना आसलो चोय गोंय बी, हांव एशें कोन कोता तुका उगडास आसा. ओ, म्हाका उगडास येयला. नायरा बरो ना न्हू चड बी, एशें कोन स्टमक पेन जाला ताका हांव एशें कोन कोता चिकन. मम्मा, बेस्ट जाला. एशें को हें बी नासतना, मसाला बी कांय घायनासतना. सो आतां ताका लायता आनी मागीर मेळटा तुमकां. से बाय न्हू. बाय. थंय अनायरा जेयलें न्हू रे? हय, आनी चिकन खाता हेच्या हातीन. ओके, आनी गरम उदक पी बाबा. ओके, सो आतां तें न्हिदों येतलें. मातशें वॉक कर, थोडो वगत प्ले कर. ओके, आनी मागीर स्लीप कर. मेडिसीन दिता तुका हांव, डॉक्टरान दिलें. हाय फ्रेंड्स, आमचे आतां वयताय डॉक्टरा बरें. तुमी चोयला आसता आमी जायत पाट डॉक्टरा बरें वयताय. कित्याक आमगे जिवा बरो दिसना. म्हाका मेडिसीन दिलोली डॉक्टरान, तेजेर म्हाका बरो दिसलो ना. सो आमी वयताय. ओके, दाडे सांगता इंजेक्शन घेवपाक जाय म्हाका, बट म्हाका नाका इंजेक्शन घेवपाक. अच्छा, अनायरा बरो ना आनी ताका इंजेक्शन दिताय. म्हळ्यार फोन सोडना चोय केसो तें चोय चोय. हय, चोय, ताका इंजेक्शन दिताय आतां. इंजेक्शन मार ताका आतांच. थंय फ्रेंड्स, ट्रॅफिक आहा सारकी चड. ओके, आतां वयता आमी, घार वयताय. ओके. सो आयज हांव शावट आवट दितलें सिया फेर्नांडीस, सोनिया डिओनोजियो, सेवेरिना रॉड्रिगीस, जॉसवल फेर्नांडीस आनी Goan friends for ever. Thank you तुमकां सगळ्या, तुमी आमगे व्हिडियोचे बरे बरे कमेंट्स घाताय म्हणून. God bless you all.